ती ही जी एनओसी मोल्या पंचायतीन दिल्ली आसा इल्लीगली म्हणटा तेका ही जी एनओसी मोल्या पंचायतीन तरमार लायनीक दिल्ली आसा ट्रान्समिशन लायन सबस्टेशन आनी हेका जी दिल्ली आसा पळय ही इमिजिएटली फाटी घेवपाक मुख्यमंत्र्यान इंटरफियर जावचे म्हणून एक मागणी घेवन गेल्ले आनी तिसरी मागणी अशी आशिल्ली की मोलेचे तिनूय प्रोजेक्ट्स एक म्हटल्यार ट्रान्समिशन लायन डबल ट्रॅकिंग आणि नॅशनल हायवे एक्सपान्शन ते तिनूय प्रोजेक्ट जे आसा पळय ते तिनूय प्रोजेक्ट रद्द करचे कारण हे तिनूय प्रोजेक्ट वेस्टर्न घाटाक घातक आसा आणि गोंयाक घातक आसा. विषय आसा तो एनजीओ वर्सेस मुख्यमंत्री किंवा एनजीओ वर्सेस गव्हर्नमेंट न्ही तर गव्हर्नमेंट एनजीओज आणि ऑल पीपल ऑफ गोवा म्हणजे प्रत्येक जो म्हादयचें उदक पिता जर नळ 6 तालुक्यांनी जेन्ना नळ ओपन करतात किंवा बांयतलें उदक काडटात तेन्ना जी तुमकां उदकाचो सोर्स मेळटा दॅट इज म्हादय. हें अजून कनेक्ट जावना लोकां मदीं एंड दॅट इज वाय पीपल हॅव नॉट कम आउट इन लार्ज नंबर्स. आमी पळयतात की लोक हो विशय जितलो गंभीर आसा तितलो घेना. हालींच म्हणजे काल काय पयर एक व्हिडिओ व्हायरल जाला आनी त्या व्हिडिओन क्लियरली कळटा की कशे आमचे गोंयकारांचे हाल जावपाचे आसात उदकाक लागून आमी सामके तरसपाचे आसात आमचे हाल जावपाचे आसा. एज इट इज मे म्हयन्यान आमकां प्रॉब्लेम जाता आनी आतां सामकेच हे जावपाचे हाल कित्याक ग्रावंड वॉटरूय थोडे म्हणटा आमचे कडेन बांय आसतली नळाक उदक येना जाल्यार बांय आसतली पूण बांयन जे ग्रावंड वॉटर येता उदक तें डिप्लीट जातलें म्हादय डायवर्ट जालें जाल्यार. डायवर्ट जाली म्हणजे एक फाटो ऑलरेडी डायवर्ट जाल्लो आसा. तो व्हिडिओ क्लियरली दाखयता की तांणी ते कनाल जे डीप केलां थंयच्यान तांणी एक देंवती केल्या एक कॅनल केला कळसा बांडोराक डायवर्ट करपाक देंवती केल्या आनी तो देंवते वयल्यान तो फ्लो सारको मलप्रमाण डायवर्ट केला हो एक सायड. दुसरे दाखयतात की तिनूय सायडींतल्यान जे म्हादयचे फाटे येतात ते एका पॉयंटाक मेळटा त्या पॉयंटाक तो व्हिडिओ क्लियरली दाखयता की दे आर गोइंग टू बिल्ड अ डॅम अशे 7 डॅम ओके. आणि प्रल्हाद जोशी जो मिनिस्टर आसा तो म्हणटा की हुबळीच्या लोकांक उदका खातीर न्ही म्हणजे उदक पिवपाच्या उदका खातीर न्ही पूण इरिगेशन फार्मर जे आसा ते इरिगेशन तांकां फिल्ड्स कल्टिवेट करपा खातीर तांकां इरिगेशन वॉटर मेळना म्हणून आमी डायवर्ट करता. म्हणजे एका हुबळीच्या फार्मराक लागून ती फूल गोवाच्या लोकांक डिप्रायव करतले उदक आनी तो ओपनली सांगता कित्याक लुक्स लायक ताका सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो फूल सपोर्ट आसा. अगेन आय एम टॉकिंग अबाउट द पॉलिटिकल इक्वेशन 27 MPs ताचे खातीर तो ओपनली उलयता की हुबळीच्या लोकां खातीर म्हणजे फार्मर्सा खातीर वॉट अबाउट गोवा गोंयच्या लोकांचें कितें. आमी भुरग्यांनी आमच्या म्हणजे स्पेसिफिकली पळसकाट्या गांवच्या भुरग्यांनी आमी पंचायतीन प्रेशर हाडपाक सुरू केली. आमी लेटर्स दिली पंचायतीन की आमकां एक्सप्लेन करा ह्या प्रोजेक्ट बद्दल. आमची फर्स्ट मिटींग जाली जी सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी सेक्रेटरी तातून आमी तांकां विचारलें बाबा आमकां सांगा हो प्रोजेक्ट कितें आसा. तेन्ना आमकां सरपंचान कांयच डिटेल त्या प्रोजेक्ट बद्दल सांगूना आनी जेन्ना तो पर्यंत आमकां कळलेलें की थंय सबस्टेशन येतलें त्या सबस्टेशन बद्दल जे डिसएडवांटेजीस आसात तितके ते आमकां कळपाक लागले. आमी सेम क्वेश्चन सरपंचाक केलो की बाबा ह्या प्रोजेक्टाचे कितें डिसएडवांटेजीस जाता आमकां. तो सरपंचान म्हटलें की हांवें सेम क्वेश्चन तामनाराक केलो तो तामनार रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा सो तामनार रिप्रेझेंटेटिव्हान म्हटलें की हेचो कांयच सायड इफेक्ट जावचो ना. And Pavaskar सांगता 19 September also what happened even Nilesh Kabral said us anti-national. This is a huge word what he calls us anti-national. Okay, he should know that when you were not elected when you used to speak on opposition you were also the same thing anti-national was it? That's the reason you are using these words to us today just because we are questioning for the right. So I would request, tell Nilesh Kabral, please be careful of your words that you speak to us. Okay. Secondly, that meeting was kept for entire public. Okay. Whoever has objection, whatever, Pavaskar stands up and says, "Get out, get lost." Is this the word a minister talks? Is this how you speak to your people? Even the Mole people, the resident, you're telling them to post. What attitude is that? We have seen Pavaskar, we have seen Nilesh Kabral, we have seen CM, what you all have done now. That day also to CM we said very nicely, okay, I'm choose Kona, tu choose Zainaka, you come out, keep your entire police force, speak to us and go. We are not coming you or something, हम तो कित मांगू या कित करू ना
that memorandum to you and to say, you know, listen to our voices. It was that simple. In a video as well as pictures going viral of a leopard being trashed or cut through railway tracks, and that was a mole. If we are going to be doing double tracking, आम्ही ते double tracking केला जाल्यार कोणाक फायदो तो? Who is going to benefit from it? We are going through the lines and the rivers and the land of the animals. Pavaskar, the ministers, you all don't own any land here in Goa. You all are only elected representatives. Remember that. You all are in today, you will be gone tomorrow. आणि ऑन दॅट स्पेसिफिकली जर पळयत जाल्यार तातूंत इंजिनियर्स जाल्ले, एक इलेक्ट्रिकल इंजिनियर्स, एक क्वॉलिफायड अशे ते जॉब्स आसात. वेदर सच टायप ऑफ हे क्वॉलिफिकेशन आशिल्ले त्या गांवांत आसपाक जाय. सो दॅट इज अनदर इशू. म्हणजे कशे जे जॉबाची गाजर दाखोवन हाव इज ट्रायंग टू इम्पोज दीस, इम्पोज म्हणटा इज इम्पोजींग दीस प्रोजेक्ट ऑन मोले आनी आमच्या माथ्यार मारता गोंयकारांच्या. लायक इवीन जस्ट जशें सांगल्या प्रमाणे 2%, इट इज नॉट 2%. ओवरऑल पॉप्युलेशन ऑफ सावड्डे मतदारसंघ घेतल्यार 0.00 कितें जातलें.